मुरगांव पालिका मंडळान आपल्या निवृत्त कामगारांक पेन्शन आणि थकबाकी दिल्या सुमार 9 कोटी रुपया। पळयात पुराय बातमी। वितरण सुवाळ्याक आमदार कृष्णा साळकार, संकल्प आमोणकार, नगराध्यक्ष गिरीश बोरकार हांचे वांगडा मंत्री माविन गुदिनो हाजीर आशिल्ले। आर्थीक संकश्ट आसून लेगीत आपल्या दीर्घ काळासावन सेवा दिवपी कर्मचाऱ्यांच्या योगदानाचो भोवमान करपाची नगरपालिकेची कटिबद्धताय हो उपक्रम अधोरेखित करता। The pensioners who are here, खरें म्हणटा तो तेंचो हक जावन आसा, पूण पयशे नासले कारणान म्युनिसिपालिटीन मातशें डिले केले दिवपाक। पूण सगळ्यांचें हितून योगदान आसा सरकारा कडेन मागणी करून तेंचे पयशे तांकां फावो ते प्रमाणे दिवपाक। आज म्हाका दिसता सगळ्यांक ते पयशे मेळटा हो एक हांव समजता एक बरी गजाल जावन आसा एज फार एज मर्मगांव म्युनिसिपल कावन्सील इज कन्सर्न। कित्याक अशें आशिल्लें हे मेळटले काय ना अशें दिसतालें, पूण एक पेट्रोलियम कंपनी कडेन ड्यूज जे आशिल्ले तेणी सेटलमेंट करून तेन्ना हे पयशे म्युनिसिपालिटी येयले। दिस वॉज पाथ ब्रेकिंग डिसिजन ऑफ द म्युनिसिपालिटी। तांकां खरी तोखणाय करपा जाय म्युनिसिपालिटीची। बाब गिरीश बोरकार आनी तेजे फूल टीम इन्क्लुडींग द ऑफिशियल्स इनवॉल्ड दे टूक डीप इंट्रस्ट। आमचे 2 आमदारूय बाब दाजी तशेंच बाब संकल्प तेणी हे इशू इंट्रस्ट घेवन टुडे इट इज एटेनिंग क्लोजर। सो इट इज अ व्हेरी हॅपी थिंग। नाल्यार जस्ट इमॅजिन थोडे मरूनय गेले तांकां बाबडे पेन्शन मेळोंकूच ना, म्युनिसिपालिटीन कितल्यो पावट्यो मारताले। आज वास्कोन हें सॉल्व जाल्लें आसा। आज आमचे म्युनिसिपल इश्यू व्हडलो सॉल्व जालो आसा। अशे अनेक इश्यू बारीक बारीक तशे मोठे सॉल्व जायत आसा आनी म्हाका तरी दिसता फुडारा मर्मगांव म्युनिसिपल कावन्सील वील बी फंक्शनींग एट द ऑप्टिमम लेवल। लोकांची जी अपेक्षा आसा अपेक्षील काम जातलें आनी फुडार बरो पळोवपाक मेळटलो। हांव एकूच सांगपाक सोदतां, आमचे 70 सुमार कामदार हे म्युनिसिपालिटीचें काम करता निवडसाण हाडपाक, सगळे वॉर्डां क्लिनलीनेस दवरपाक। दीस इज जस्ट नॉट इनफ। सरकारान आनीकूय लोक दिवपा जाय आहा तांकां रेग्युलरायज करून आनी लोक दिवपा जाय आनी तेन्नाच सगळे सारके जाग्यार बसतले। आनी हांव हे वतीन प्रयत्न करतलो अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर तशेंच माननीय मुख्यमंत्री दोगांयकूय सांगून हे कसो म्हणजे हो सुटावो करपाचो आमी तेजो मार्ग काडटा। एक मेजर स्टेप म्हणटा तसो म्युनिसिपालिटीन आज घेतिल्लो आसा आनी जे वर्कर्सांचे पेन्शन जावं म्हणजे ड्यूज पेंडींग आशिल्ले म्हणजे वायट दिसता। कित्याक 15 वर्सां जालो हांवूय कावन्सिलर आशिल्लो आनी तेन्ना पसून हो प्रॉब्लेम तांचो सुटावो करपाक आमी प्रयत्न करताले। पयशे नाशिल्ल्या कारणान म्युनिसिपालिटीक तें शक्य जालें ना, पूण आज त्या हातूंतले भितरले म्हणजे इतले तांकां त्रास आसून पसून केन्नाच तांणी तें दाखोवन दिवना। म्हणजे वायट दिसतालें तांकां, पूण म्युनिसिपालिटीच्या कारबाराचेर ताणें केन्नाच तो हावी जावपाक दिवना। ताच्या खातीर जेन्ना आज हो प्रॉब्लेम सुटावो जाता खुबशे जाण हयात आसा म्हणजे तांचे बायलो आज ते चॅक्स व्हरपा येयला, म्हणून म्युनिसिपालिटीचे ड्यूज तांकां परत मेळटाय हीच तांच्या जेन्ना तांकां कळ्ळी तांकां खूब उमेदीचो क्षण तांच्या खातीर आनी मोठो एमावंट आज हक्काचो एमावंट तांच्या आज एकावंटांत तांकां मेळटलो। म्हाका इतलेंच सांगन दिसता की आज ह्या सरकाराचें हांव मुद्दम अभिनंदन करतां। आमचो UD मिनिस्टर आसूं विश्वजीत राणे सर आनी आमचो CM प्रमोद सावंत सर हे दोगूय जाण आनी आमचो पालक मंत्री आशिल्ले जाल्यार आमकां हें खूब डिफिकल्ट जावपाचें। कितें म्हणजे ड्यूज वेव ऑफ करप पासून एक खूब मोठें काम आशिल्लें आनी तिगूय जाणांनी मेळून CM UD मिनिस्टर मेळून हे आमकां गिफ्ट कशें दिलें आनी आमकां गिफ्ट दिल्ल्यान आज आमकां तांकां दिवपाक मेळ्ळें। आज खूब खुशी भोगता जशें सरान सांगलें। दूख लागता त्याच प्रमाणे खुशी जाता कित्याक आयज कितली वर्सांचो हो इश्यू पेंडींग आसतलो आमी असेंब्लीन एवरी टायम हो विशयाचेर उलयतालो ते लोकांक आमचे म्युनिसिपालिटीचें काम करता तातूंत मागीर पेन्शन मेळना आनी आयज आमकां खूब दूख लागता कित्याक खूब जाण जे पेन्शन आसले ते आयज आमचे बरोबर ना। आयज तेंचे देहांत जाल्लेलें आसा आनी आयज खंय तर तेंची फॅमिली तेंचे नातेवाईक हे येयलेले आसा आयज पयशे व्हरपाक लागून। तेजे भितर तेंची बायल आसतली भुरगीं आसतलीं, सो आयज ते जेंच्यांनी काम केलां तेंच्यांनी आपले हक्काचो पयशाक सुद्दां तांकां तें सूख घेवपाक मेळना कित्याक म्युनिसिपालिटीचे पयसो नासलो। आनी ते पयशे येयल्या बरोबर एक डिसिजन बरें घेतलें चॅरपर्सनान आनी तांच्या म्युनिसिपालिटीन कितें सगळ्यांचे ड्यूज जे पेंडींग आसले ते क्लियर करपाचे एट अ टायम। तेजे म्हाका दिसता ऑलमोस्ट 9 करोड रुपया जाता ते वांगडा ते दिवपाचो तेंच्यांनी डिसिजन एकदम बरें केलें आसा। आयज सगळ्या लोकांचेर आमी खुशाल पळयता, खुशी आसा लोक सगळे जाण जेंकां पयशे मेळपाचे आसा तांकां। त्याच प्रमाणे जे आमचे कॉन्ट्रॅक्ट वर्कर्स आसा तेज्या लागून सुद्दां आमी इश्यू घेत आसता म्युनिसिपालिटीचो आमचे असेंब्लीन गेली 2 असेंब्लीक आमी उलयले आसा तांकां रेग्युलरायज करचें म्हणून
म्हाका दिसता की ते बेगीनच्या बेगीन ते रेग्युलायज जातले ह्या असेंब्लीच्या टायमार ते रेग्युलायज जावपाचें आसा हेजे भितर मातसो म्हाका दुबाव ना कित्याक ते आयज आमची वास्को सिटी क्लीन दवरता जी घाण आसा ते सगळे जाण काडपाक लागलेले आसा सो तांकां खंय तरी तांचो हक रेग्युलरायज करून दिवपाचो हो म्हाका दिसता गव्हर्मेंटान घेवपाचो आनी जे 70 लेबर आसात ते वाडोवन घेवपाचे मोदराचो आशिर्वाद आनी हांवें पयलींच सांगलेलें हें कार्य करपाक इल्लो जाता आमचो गोंय राज्याचो चीफ मिनिस्टर डॉ प्रमोद सावंत आमचो युडी मिनिस्टर सुजीत राणे तशेंच आमचे पालक मंत्री मोबिन सर आमचे आमदार दादी सालकर आनी संकल्प बामणकर हेंच्या शिवाय हो प्रकल्प हो जावपाक नासलो हो घडपाक नासलो आयचो दीस घडोवपा खातीर आयज जे आमदारांनी आनी मिनिस्टरान काम केलां म्हणून आयज आमकां दीस पळोवंक मेळ्ळो हो खरो इतिहासीक दीस आसा जो दीस आमकां एज अ चेअरपर्सन म्हाका दिसूंक नासलो तो आयज म्हाका एक खुशयेचो गजाल दिसता कित्याक हे जाणटे जे लोक जे आमी पळयता तेंच्यांनी हांगा घाम गळयलो ह्या म्युन्सिपाल्टीन तांकां आयज खंय तरी तेंचे पयशांची सुटका जाता. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, मनीषा जाधव आनी संगीता ओली.